म्हणजे हालीं एक दीस हांवें ताका बेश्टेच विचारलें अंकल तूं हांगसर सावड्ड्यां कसो पावलो म्हणून ताणें म्हाका एग्जांपल दिलें तें जेडी क्रुजाचें हेडमास्टर आसलो आमचो गार्डन जाला मागीर ताका विचारलें तुजी फॅमिली कोण आसलें म्हूण खूब वर्सां पयलीं सामको भुरगेपणांत तो बार्देशान सोडून येयलो सगळ्यांक आनी तो हांगसर सेटल जालो आनी परत म्हणटा तो आपल्या घरा कडेन गेलो ना तेगे फॅमिली आसली तेका माय पाय भाव भयणां पूण एकदां तो गेलो म्हणटकीर ताणें मागीर परत चिंतलें आनी आपूण तो परत थंय वयचे ना म्हणून आनी तो परत गेलोच ना आनी ताका इतली गोंयची म्हायती आहा इवन तो प्लॉटार मायनिंगाचेर आसतालो मास्तर म्हणून ताका मिनरल ओर्स जावं गोंयची फॉरेस्ट जावं गोंयची रिवर आनी आतां म्हजें पळयल्यार ताका वर्ल्डाचें नॉलेज आहा ताका मॅप आमकां तरी मॅप पळोवन सांगचो पडटलो पूण तो तुका कॉन्टिनेंट आनीक कितें ना म्हणटा ना ऑल ओवर वर्ल्डा तो एक्सप्लेनेशन करून सांगता इतली ताका नॉलेजेबल आहा तो पूण अनफॉर्च्युनेटली कितें जालें बॅड लक म्हणल्यार ताका जाय तशें बरें जॉब मेळना आनी तो तसो उरलो. काही दीस पयलीं आमी पळयलें गोंयाक रिलिजियस स्टेटमेंटाक लागून गोंय भरचे जे लोक आसलेले तेंचे सारके सेंटिमेंट जे आसा हर्ट जाल्ले तशेंच काही लोक जे आसात ते जावं हिंदू मुस्लीम कॅथलीक हे सगळे बेजार आसलेले की भायले लोक येवन खंय तरी तेंचो जो एकवट आसा तो खंय तरी डिस्टर्ब करता आनी त्या लोकांनी म्हणलें बी जे गोंयचे लोक आसात तेणी म्हणलें की खंयचोय कोणी येवन समज गोंयकाराचो जो एकवट आसा वो खंय तरी डिस्ट्रॉय करपाक पळयतलो तो केन्नाच जावपा ना तो इम्पॉसिबल आसा आनी हेच एग्जाम्पल आमकां पळोवपाक मेळटा हे काकोडे हांगा हे तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयतात लॉरेन्स डिसुजा आनी नॉबर्ट वॉयट हेंचे भितर एक बॉन्डिंग आतां लॉरेन्स डिसुजा हे कॅथलीक आसात आनी नॉबर्ट वॉयट जे आसा हे हिंदू आसा आतां हेंचे भितर हेंकां दोगूय जाणांक पळयलें जाल्यार खंय तरी गोंयचो जो एकवट आसा हो दिसून येता. आतां हो लॉरेन्स डिसुजा तेंची वय जावन आसा 95 इयर्स आनी तेंच्यान कांय काम जायना ते खंय तरी घराक बसून आसता केन्नाय ते तांकां भोंवपाक व्हरता ती तेंचे कॅर घेतात वैद जे आसात ते आनी तेंचे जे आजाच्या टायमाचो जेन्ना तांकां रिलेशनाक हे मेवळे तेन्ना सावन आतां 6 वर्सां जालीं खंय ते तेंची कॅर घेतात तांकां वखद पाणी कितें लागता या तांकां खंय वचपाक जाय हें सगळें ते कॅर घेतात तेंची आनी हेजे पयलीं आमी पळयल्लें की SIR खातीर जेन्ना तेंचें नांव डिलीट जालें तेन्नाय बी तेणी वचोन खंय तरी झगडी करून तेंचें नांव जें आसा हें परत एकदां रोलार घालून घेतलें आनी तशेंच बाकीच्याय लोकांक त्या खातीर मदत जाली अशी ते तांकां हेल्प करतात आनी ते सांगतात की लोकूय बी तांकां एप्रिशिएट करता आनी हांव बी तांकां आज मेळपाक गेलो कारण अशी समज ही एकवट हिंदू कॅथलिकां भितर ही एकवट पळोवपाक मेळटा ही तुमकां फक्त गोंयाकूच पळोवपाक मेळटली बाकीच्या राज्यांनी आसा पूण हांगा येयले जाल्यार गोंयचे भितर जें आतां वातावरण आसा तें पळोवपाक गेलें जाल्यार अशें हें वातावरण पळयलें जाल्यार गोंय सारको एक राज्य ना ज्या जाग्यार हिंदू कॅथलीक मुस्लीम जे आसात ते मेळोन रावता आनी ते म्हणटाय बीन की कितलेय स्टेटमेंट दिवं या कितलेय तेंची भितर गॅप हाडपाचो प्रयत्न करूं पूण गोंयकार जे आसात हे केन्नाच एकवटा पासून पयस वचपाना आनी सदांच एक रावतले. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified. चार चक्री योग असा म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता गाडी गुरुजी गुरुजी म्हजो हात पळया न्ही बरे म्हणटा थंड वातावरणाची संभावना असा म्हणजे एसी स्मार्ट गेट गुरुजी गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही आवर्ड फ्रॉम गुरुजी गाडी जाली एसी जालो आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता म्हणजे भांगर भांगरा वालोर भुरगीं पसून जाणा सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स.